कारवील हो शब्द सुद्धा म्हाका चडसो हे नसलो की हांवें पळयले ती फुलां काडटा ती कोणच्या दारार आसता ती पळयल्ली पूण ती आपूण करतली हे चिंतूंक नसलें हांवें. हेतून आमकां खूब मजा येयली. पयलीं अशें दिसताली की एडजस्टमेंट जावची ना, फूल डे कोणूच रावची ना, पण आतां हांगा येयली काय घरा वचोनशी दिसना. In Vazri village, Government of India's RAMP scheme arrives, raising and accelerating MSME performance. A World Bank supported initiative that equips 50 local women with wood carving skills for self-reliance. Goa government coordinates delivery through expert instructor Rajesh Kalangutkar, while St. John's Educational Society handles execution. सो आमचे हे काम आसता की आमचे 5 days 10 days जसे कार्यक्रम असतात प्लस 1 डेजूय प्रोग्राम्स असतात. स्पा ब्युटी पार्लर डिफरंट कोर्सीस आसता जे आमी गांवा मेरेन पावयतात, जितून आमी आरी वर्क शिकयता, जरी वर्क शिकयता, क्रोशर एम्ब्रॉयडरी शिकयता, कोकोनट क्राफ्ट शिकयता, वुडन टॅपेस्ट्री, वुडन टॉयज, वुडन कावी आर्ट आमचो आसा पळय तो. असले भरपूरशे कार्यक्रम आमी गांवांनी कंडक्ट केल्लेले आसा. The training journey begins as chisels meet wood for the first time. Training starts with fundamentals, proper tool grip, precise straight lines, and understanding wood grain. Rajesh demonstrates each technique patiently as women transform basic lines into flowing curves. हांवें नोट केला की जी गांवांतली बायलां जी आसात ती मॅक्झिमम इतली टॅलंटेड आहा, पूण तेंचो टॅलंट केन्ना भायर सरनासलो. म्हटल्यार आतां हांवें तरी पळयलां जेन्ना तांकां एक कितें मातशी बेजीक आयडिया जर दिली जाल्यार ऑटोमॅटीक ते हात चलयता. आणि आतां आमच्या वजरेन हो प्रोग्राम चलता. कोणी बिलीव करूंक ना तितलें काम हेंच्यांनी बरें केल्लेलें आहा, बरें कार्विंग केल्लेलें आहा. Each day builds momentum. Patterns emerge smoothly, while safety integrates seamlessly with skill development through correct angles and organized workspaces. सगळीं बायलां अशीं एकामेकाचें अशें काम कितें करता कशें करता तें पळोवन मातशी खुबशी उमेदीनूच करपाक लागलीं. आनी आतां बऱ्याच पैकी तेंच्यांनी कोणें गणपती तयार केला, कोणें फुलां तयार केल्या, कोणें हरण केलां, अशें करून स्वस्तीक केलां, कोणें नांवां बरयल्यां. तीं प्रत्येकाक उमेद कशीशी येयली आतां. Teamwork accelerates the transformation. Beginners support each other as all 50 women master core techniques, proving the strength of Goa government's RAMP system. CM सराकू आमचे हांव थँक्यू म्हणटा की अशे सगळे गांवांनी ग्रावंड लेवल मेरेन अशे क्लास चालू करून कितें तरी तांकां बायलांक शिकोवंक. नाल्यार सगळीं बायलां कशीं आसतात आपले रांदपाचें सकाळी ते सांज मेरेन तोच प्रोग्राम तेंचो. थोडी कामाक वयता ती वयता, थोडी चडशी घरा कडेन आसता हावज वायफ म्हणून ती भायर सरना. तांकां हांवें एक बारीकसो प्रयत्न केलो की तांकां हांवें भायर काडून तेंचे आंगान जी कला आसा ती लोकां पर्यंत पावची. RAMP empowers women as skilled artisans. Atmanirbhar Bharat advances through this vital women's empowerment initiative.